सुरुवाती kami git kimuya A15 Yadnika Chivakani. Dimuniaga, Bohi ma portia de ma. No man, Dimuniaga, Bohi ma portia de ma. Amchimuka, Devanaman, Mamuka, Ora Chaksoda, Loya, no man, Dimuniaga, Bohi ma portia de pa, no man, Dimuniaga. Portia Deva. Bapaची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी. आमचे सुमियांची येशू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सगळी आसू. मोगाच्या बाबणीनो आणि आपुरबायेच्या भुरग्यानो तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. What a joy it is every Sunday to come into your homes and to celebrate this Eucharist. ह्या मीस भेटूंक आमकां कितली खुशालकाय भोगता. आनी आज आमी पळयतले दोन वस्तू देवाच्यो, ताच्या जिविताच्यो, जस्टीस and compassion, नीत आणि कोनवाडाय. ह्यो दोन वस्तूंचेर नदर घालून आमच्या जिवितांत आमी कशी भोवूंक जाय, कशी वागूंक जाय हें जेजू आज आमकां शिकयता. पूण जायते फावटी नितीन आमी गेल्या आनी आमचें मनीसपण आमी कोबार केलां. देवाक नीतूच गरजेची न्हय, देवाक कोनवाडाय गरजेची. कंपॅशन, चुचो हें करप, दुसऱ्याची दुखी आपणाची करप. टू पुट माय फीट इन द शूज ऑफ अदर्स आमी म्हणटा इंग्लीश भाशेन. असलें मन आमकां दी म्हणून ह्या मिसाची भेटींत आमी कोतकोत्यान मागुया. आनी आमचे पातो कोडकून घेवन सगळीं म्हणया, हांव पातकी सर्व देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो सगळें उच्चारून सांगता, मनाची सुदारणां चारून वायट बरें सोडून आमी जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, व्हड अपराध. ह्या पासून सदांच मेळ्ळी सगळ्या देवतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेश लागीं विनंती करात म्हणून मागता. सर पळयता देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासरीच्या जिविताक पावूं. आमेन.
महिमा देवाको सर्गी आणि शांती तेचे स्थान संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या रया सर्वपिता देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता जेतूर विवाह पासत आम्ही तुका वाकणता सुमी जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सुमियन देवा देवाची शिडी तू संसाराचे पाप काढते आमची खात्री तू बापाचे उजड बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे त्या पवित्र आत्म्या संगती देवा बापाची मोहीम जेजू क्रिस्ता एकलाच तू पवित्र एकलाच तू ईश्वर एकलाच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थना. देवा आमच्या बापा पवित्र समृद्धीचे सगळे नेम तुवें तुज्या आनी पेल्याच्या मोगाचेर थारायले तुज्यो आज्ञा पाडून सासणेच्या जिविताक पावूंक आमकां पावो कर. आमचे सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजी सगळी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान रातभर चलयता सासणेच्या ससण्यांक. आमेन. इजायास प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप. सोर्वेस्पोर मेळटा तेदना ताका सोदून काड. तो लागीं आसा तेदना ताका उलो मार. कोट्या मनशान आपली वाट सांडची आनी वायट मनशान आपलीं चिंतनां सोडचीं. ताणें सोर्वेस्पोराशी परतून येवचें आनी तो ताची दया करतलो. ताणें आमच्या देवाशी येवचें कित्याक तो ताका भरपूर भोगसणें दितलो. कित्याक म्हजीं चिन्नां तुमची चिन्नां न्हय आनी म्हज्यो वाट्यो तुमच्यो वाटो न्हय म्हणटा सोर्वेस्पोर. जितलें मळब पृथ्वे परस उंच आसा तितल्योय म्हज्यो वाट्यो तुमच्या वाटां परस आनी म्हजीं चिन्नां तुमच्या चिन्नां परस उंच. देवाचें उतोरें. देवाचे वडोवकार. तुमचो जबाब गायनांतल्यान जातलो. दिसान दीस तुका दिनवासता आनी तांबो नासतना तुजे नांवाची स्तुती करता. सोर्वेस्पोर कितलो तोर आनी वोंडी ताच्यो तारायेचो ताव घेवचो नजो. जबाब. सोर्वेस्पोर कितलो कोनवालो आनी माये मोगाचो. ताचो राग सोट करून सोडटा तसलो न्हय. तो एकदम मोगाल. सोमेस्तांक सोर्वेस्पोर कितलो बरो. सगल्याक आपले रोचनाक कितलो माये मोगाचो. जबाब. सोर्वेस्पोराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताच्यो कोरण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्यांक सोमेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारता तांकां सोर्वेस्पोर सदां लागीं आसा. जबाब. A reading from the letter of Saint Paul to the Philippians.
Christ will be honored in my body, whether by life or by death. For to me to live is Christ, and to die is gain. If it is to be life in the flesh, that means fruitful labor for me. Yet, which I shall choose, I cannot tell. I am hard pressed between the two. My desire is to depart and to be with Christ, for that is far better. But to remain in the flesh is more necessary on your account. Only let your manner of life be worthy of the gospel of Christ. The word of the Lord. Thanks be to God. Blessed is the King who comes in the name of the Lord. Peace in heaven and glory in the highest. Hallelujah. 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 Survispotum ci soviasu. Mateva pormoni. Gesù Cristo ci supportaman. Oi जेजून आपल्या शिसांक इवो पार सांगली सुर्गीचे राज अशें एक भाटकार फांत्यार उठून आपल्या दाकांच्या मोड्यांत काम करूंक मानाय आपूंक भायर सरलो दिसवड्याक एक दिनार फारीक करूंक वावराड्यार लागीं कबलात करून ताणें तांकां आपल्या मोड्यांत धाडले सुमार 9 वाजता भायर सरून तिंट्यार बेकार आसलेल्या हेरांक ताणें देखले आनी म्हणलें तुमी म्हज्या मोड्यान वचात आनी हांव तुमकां पावतें दितां आनी ते गेले पोत्तून 12 आनी 3 वाजता भायर सरून ताणें तशेंच केलें सुमार 5 वाजता तो आनीक एक पावट भायर सरलो आनी दुसरे बेश्टे उबे आसुल्ले ते ताका मेळ्ळे आनी ताणें तांकां म्हणलें तुमी आख्खोय दीस हांगासर कित्याक बेकार रावल्यात आनी ताणें जबाब दिलो आमकां कोणेच वावराक लावंक ना देखून ताणें तांकां सांगलें तुमी म्हज्या मोड्यान वचात सांजे भाटकारान आपल्या मुगदोमांक म्हणलें वावराड्यांक आपय आनी निमाणें तावन सुरू करून पयल्यांक पर्यान दिसवडो दी सुमार 5 वाजता कामांक आयलोले ते आयले आनी जोण एकल्याक 3 रुपय दिले पयले आयलोले ते लागीं सरून आपणाक अदीक मेळटले म्हूण समजले पूण तांकांय जोण एकल्याक 1 दिनार वो 3 रुपय मेळ्ळे तांणी तो घेतलो खरो पूण ते भाटकाराचेर गुणगुणून म्हणूंक लागले ह्या निमाण्यांनी एकूच तासभर काम केलां तरी आख्ख्या दिसाचो भार आनी उणेंत घेतलेले आमकां आनी तांकां तुमी एकीच तरेन देखले पूण तांतल्या एकल्याक जबाब दिवन भाटकारान सांगलें इश्टा हांवें तुका उणीत करूंक ना तो तुका 1 दिनार घेवंक
तुवें म्हजे लागीं कबलात केल्ली नाय तुजें तें तूं घे आनी वच आनी तुका दिलां तशेंच ह्या निमण्याकूय दिवंक म्हाका खोशी तर म्हाका जाय तशें म्हज्यान करूं नजो ओ हांव बरो म्हूण तुजो दोळो फुटलो ही परी निमाणी ती पयलीं जातली आनी पयलीं ती निमाणी जातली जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमानी Wakari tuka Krista. मोगाच्या भुरग्यांनो आज आमी नियाड कोत्तेल्या ह्या दोन वस्तूंचेर तुमकां सांगलां द जस्टीस ऑफ गॉड अँड द कंपॅशन ऑफ गॉड एक धाकटुली काणी तुमकां सांगता समजुया तुमी ते एक भाव आसात व्हडल्या भावान घर काडली ताचो दीस पीस जाला 50 लाख दुसऱ्या भावान सुमाराची काडली ताचो दीस पीस जाला 30 लाख आनी धाकट्या भावान ताका चूड नासली ताणें एक घर काडली ताचो दीस पीस जाला 20 lakhs so 50 lakhs 30 lakhs and 20 lakhs तेगूय जाण तुमी आपल्या घरांत बरे भाशेन जियेता हांव येता व्हडल्या भावाची व्हडल्या भावान कितल्या लाखांची घर काडलां 50 lakhs हांव ताका सांगता पळय तुजें घर हांव विकतें घेता तूं म्हाका दिताय for 80 lakhs व्हडलो भाव दिवचो ना म्हाका दितलो 30 lakhs ताका फायदो जाता खुशाल जातलो हांव ताका सांगता आय विल बाय युअर हाऊस फॉर 80 lakhs तो आपणाची बायले कडेन भुरग्यांक खबर काडटलो रोखडोच वय म्हणटलो यू गिव मी 80 lakhs and take this house तो खुशाल आसलो ओ खुशाल ना सांगात खुशाल आसतलो he'll be very happy for nothing he gains 30 lakhs more मागीर थोड्या दिसांनी दुसऱ्या भावाशी येता ताणें घर कितल्यांक काडलां 30 lakhs पयल्यान 50 lakhs सेकंड 30 lakhs ताका कडेन उलयता हांव ताका सांगता तुजें घर म्हाका विकतें घेवपाक जाय तूं तयार आसाय तो म्हणटा कितले दितलो हांव ताका सांगता आय विल गिव यू 80 lakhs तो खुशाल आसतलो आसचो ना खुशाल आसतलो पयल्या भावाची ताका खबर ना 80 lakhsचें घर हांव विकतें घेता he'll be very happy मागीर तिसऱ्या भावाची वेता तुज्या ताणें कितल्या लाखांक घर बांदलां 20 lakhs ताचे कडेन खबर कोत्तान सांगता पळय तुजें घर म्हाका विकतें घेवपाक जाय तयार आसाय आय एम रेडी टू बाय युअर हाऊस फॉर 80 lakhs he'll be happy or not he'll be happy म्हणटकूच पयल्या भावाची 50 लाखांचें घर 80 lakhsंक हांव घेता दुसऱ्या भावाची 30 lakhs लाखांचें घर हांव 80 lakhsंक घेता तिसऱ्या भावाची 20 लाखांचें घर 80 lakhsंक घेता तेगूय खुशाल आसात ताका खबर ना पयल्या भावाक खबर ना दुसऱ्या भावाचें घर घेतलां म्हणून तिसऱ्या भावाचें घर घेतलां म्हणून हांवें तो खुशाल आसा व्हडलो भाव दुसरोय भाव खुशाल आसा तिसरो भाव खुशाल आसा एक दीस ते मेवता आनी सांगता पळय अशें अशें जालां तो अमको मनीस येयलोलो ताणें व्हडलो भाव सांगता म्हजी घर ताणें 50 लाखाची 80 lakhsंक घेतला आनी हांव खुशाल
30 lakhs म्हाका उबेच आयले. दुसरो सांगता म्हजें घर 30 लाखाचें तेणी 80 lakhsंक घेतलां. पयलो भावाक कितें जातलें सांगात. ही वॉज सो व्हेरी हॅपी. कितें जातलें ताका भितरल्यान कितें म्हणटालो, तुजें घर 80 lakhsंक घेतलें, तुवें अशें चड देस्पेस करूंक ना. You spent only 30 lakhs. So the elder brother was happy till that time. Magito, he was not happy. And all the more to add to his misery, the third brother tells them, मुझे मरे 20 लाखांची गोतणी 80 लाखांक घेतली. दोघे पेजात जातले. कित्याक बेजार जाता आमी? आमचे मदीं दुसऱ्याचें बरेंपण पळोवंक जाय ते फावटी आगोड लागता. आयच्या वाचपान असली गोत आमकां मेवता. पयले कामाक वेतात, मागीर 9 वरांचेर, 10 वरांचेर, 12 वरांचेर, निमणे 3 वरांचेर, मागीर 5 वरांचेर ते 1 वर काम करता. आनी तेंचो दोनी सांगता पागार दिता पळय ताका सगळ्यांक एक सारको पागार दी. निमण्यांक धरून 5 वरांचेर येयले ताका 3 रुपया मेवता. पयले सकाळी आयले ते कितें चिंतले आतां, आमी सकाळी चाकून येयल्या, सगळो वत उणेत आमी घेतला, आमकां कितले मेवंक जाय, आमकां 12 रुपया तरी मेवंक जाय. तरी तांकां 3 रुपया मेवले जाल्यार पयल्या सगळ्यांक 3-3 रुपया मेवता. आनी तेन्ना सकाळी फुडें येयलो पळय तो हसता, हसोंक लागता. आमकां तेंची सारकी केले, वत वा सगळें आमी घेतलां. आनी ताचो पात्र म्हणटा, हांवें तुका कबलात करूंक ना, 3 रुपयांक तूं काम करतलो म्हणून तुजे 3 रुपया घे वच. देर इज जस्टीस हियर. जस्टीस सारकी आहा. पूण 1 वर काम केलां ताका 3 रुपया, ताकाय 3 रुपया. देर इज नो जस्टीस हियर. देर इज कंपॅशन. आनी कित्याक ताका एक सारको पगार फावो केलो? कित्याक तो तर पगार नासलो, ताची फामील, ताची बायल, भुरगीं जेवण नासतना पडटालीं. कित्याक ते बेश्टे बेकार रावंक ना, ते खेळपाक वचोंक ना, ते जाग्यार थंयसर उबे आसले. तांकां कोणें कामां करूंक ना. आनी ह्या खातीर तांच्यांनी घरा वचूंक जातालें, आयज काम ना रे, ना 5 वरां जावसूर ते थंयसर उबे आसले. आनी दोनूय विचारता तांचे लागीं, तुमी कामाक कित्याक वचोंक ना? आनी ते सांगता इन अ व्हेरी सिंपल वॉयस, आमकां कोणें कामाक लावंक ना. तो म्हणटा वचा, हांव तुमकां फारीक करतलो. हो दोनी जावन आसो उपकार देवाचो, आनी हे मान आहा पळय तो उपकार आमचो. आनी हो देव 2 वस्तू ताची सगळे पळयता, जस्टीस एंड कंपॅशन. तो जाण आसलो हे 5 वरांचेर पासून कामाक येयले पळय ते, तांकां तो दिसवडो दिना. तांची बायल, भुरगीं भुकेन पडटलीं आसलीं. आनी ह्या खातीर तांकां एक सारको पगार फावो करता. ही वपार आमकां कितें शिकयता जायत? देवाच्यो वाटो आयची पयली वाचप सांगता. देवाच्यो वाटो आनी देवाची चाल आमची न्हय. आमची चाल वेगळी, ताची चाल वेगळी. आमी भायल्यान पळयता, तो भितरल्यान पळयता. ताणें पळयलें हांव तर पगार दिना ताका, आयच्या दिसाचो ताची बायल भुरगीं रित्या पोटार न्हिदोंक वयतलीं. ही वपारींतल्यान जिजो म्हाका कितें सांगूंक सोदतालो? पयले सगळे क्रिस्तांव जिदेव आसले, मागीर दुसरे लोक भितर सरलो. आनी जिदेव चिंताले आमी पयले क्रिस्तांव म्हणटकूच आमकां सगळ्यांक सर्गीचें राज उबेंच फावो जातलें. पण तशें न्हय. जे कोण
मागीर पासून पवित्र सभेन भितर चल्ल्यार तांकां एक सुर्गीचें राज. हांकांय सुर्गीचें राज फाव जाता आनी तांकांय सुर्गीचें राज फाव जाता. जे कोण निमणे अवतार क्रिस्तांव जाल्यार पळय तांकां पर्यंत हे भाशेन देव कोनवाडायन बोल्लो. ही इज फूल ऑफ कंपॅशन. तो आमचे भाशेन न्हय, ताची चिंतना ताची चाल वेगळीच. ह्या खातीर देवाक आमी दिनवासूंक जाय. आयचे सेवा धर्मान तो बेश्टी न्हीद करून ओगो रावना. तो न्हीद कोत्ता आनी खेळीत भाशेन तो आपली कोनवाडाय दाखयता, दया दाखयता, मोग दाखयता, हुस्को दाखयता आमचे सोबी. हे भाशेन आमच्या जिवितांत दुसरे सोबी हुस्को दाखोवंक जाय. असली मोन आमकां आयच्या सेवा धर्माना मागुया. आनी हें गीत जावन आसा, I worship you, Almighty God. There is none like you. This is the line that I like the most in this hymn. I worship you, Almighty God. There is none like you. I worship you, O Prince of Peace. This is what I want to do. ह्या गितांतल्यान आमचो नियाळ सोंपोवया. I worship you, Almighty God. There is none like you. I worship you, O Prince of Peace. This is what I want to do. I give you praise, for you are my righteousness. I worship you, Almighty God. There is none like you. I worship you, Almighty God. There is none like you. I worship you, O Prince of Peace. This is what I want to do. I give you praise, for you my righteousness. I worship you, Almighty God. There is none like you. There is none like you. सगळ्यो उबी रावुया. आमचो बाबाड जो जिवो जाला होच बाबाड उच्चारून म्हणुया. सत मानता देवाक, सर पुजर बापाक, स्वर्गान पृथ्वीच्या रोजनाराक आनी जेजू क्रिस्ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक. तो पवित्र आत्मे वरवीं गरबी सांबाळलो, आमकां मरितांत जल्मलो, वाचमनाका ताणें खोस सुचली, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ले मदें देवलो, तिसरे दिसा मेल्यातलो जिवंत जालो, स्वर्गाक चडलो, सर पुजिदार देवा बापाचे उज्याक बसला, तुमच्या जिवेन मेनेची मोडची करून सतमंता पवित्र आत्म्या पवित्र सभेक भक्तांचे एकठार भक्तांची बक्षणी कुळीची जनपण सासणेचे जिवीत आमेन. आमची मागणी आनी आमचे गोरजो बापा मुखार घालुया. आमच्या पाप सायबान बिस्मानी तशेंच पाद्री माद्रींनी आपल्या
जिविताच्या देखींतल्यान देवाच्या राज्याचे बी मनशाच्या काळजांनी तशेंच तरणाट्यांच्या जिवितान वपूंक तांकां जेजूचो मोग चाकून दिवंक पावल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं विस्वासान मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या राजकीय फुडारांनी तशेंच आपल्या निस्वार्थी सेवे वरवीं आपल्या पोरचेच्या बऱ्या खातीर प्रत्येक एकवटान आनी माये मोगान वावरूंक जेजूची शांती आपल्या वावरा वरवीं सगल्यांक शिंपडावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. सगळ्या आमच्या शिक्षकांनी देव संदेशकारांनी आनी आमच्या आवय बापायनी देवा मुखार आपली जबाबदारी वळखूंक भुरग्यांक सदांच स्वताचो मोगाचो आनी बोगसोण्यांचो रस्तो दाखोवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. आयच्या काळार भुरग्यांनी तशेंच तरणाट्यांनी आपले चालते जिवितांत संवसाराचे बुलोवणेन पाठ करूंक देवाचें आसने आपल्या शेजाऱ्या सोवें अणभवूंक आनी ताची सेवा करूंक पाद्री माद्री आनी मोटव्याच्यांनी जावं फुडें सोल्ल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणी आयकून घे बापा. सुर्गींचे बापा, तुवें आमची मागणी आयकून घे आनी सगळीं आमची बरी चिंतना तूं शांती पावय. क्रिस्त आमचे सुमे वरवीं. आमेन. भेटून एक आमी गीत घेवया. C18 यादनी कुंडो समर्पिता. म्हजे बावडीने म्हजें तुमचें बलिदान सर पदिदार देवा बापाक मानता तसलें जावन म्हाका. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या लागीं पवित्र सुबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवन. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुजी पुरजेची प्रसन्न जावन ही देणी मानून घे. ती बदलून जेजूच्या कुडी रोगताचो संस्कार आमकां आतां तूं घडोवन दितलोय म्हूण आमी बाबार्थान सोत मानता. तर ह्या संस्काराचो भरपूर पोड आमकां मेळो सुखोर. क्रिस्त आमचे सुमे वरवीं. सर्वेस्पर तुमची सोबीं आसूं. तुमचे सोबीं आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता.
सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. Uyoshi amikoro famo. सर्वेस्परा पवित्र बाप्पा आमी तुका दिनवासूंक पावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिनवासणेची तुका कसलीच गरज ना. तरी तुका दिनवासतां जाल्यार हें तुजेंच आमकां आनीक एक देणी. आमच्या दिनवासणीच्या प्रार्थनान तुजी वडवीक बिलकूल चडना. तरी वचलें प्रार्थना करून क्रिस्त आमचे सुम्या वरवीं आमीच तुजी कृपेन वाडत वेता. देखून सगळ्या दुतान भक्तां संगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Dolbaraco, Sorvespor tu, povit, povit, povit. Dolbaraco, Sorvespor tu, Sorganis osar Bogna, Tuja boi Baba, Sorvesporaci navieta, yeta takasui. Utsori, tukasui. बापा खरोच न्हू पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. जे पवित्र आत्म्याक धाडून रिणी पवित्र कर्म मागता जावं ती आमकां आमचे समेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कश्ट मरण सोंसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात, तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जाता ताणें काल्स घेतली. तुका नवें दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्यान सासणीक कराराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेटच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस तुमच्या पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartacu gut purgotuja. Gesù meno, Gesù ci montala. Gesù novia dietoro. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणी उडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक ती सेवा करूंक आमकां फावो केल्ली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड रगतल्यांतल्या आमी समजतांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पर आमच्या पाप सैबाक, बिस्मांक, याज्ञिकांक आनी माद्री भयणांक प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जन्मपणाचो बरवासो दरमेल्यांत तांकां तुजें परजुळी तुमकां मोडपडूंक फावो कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकार मारिये देवाची माये सांगाती, तिचो पोती भाग्योन जुजे, भाग्योन धरून दिता आनी चर काडीत कमानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्यात जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक
मोगाच्या बाबडीनो देवान दिलेली देणी वापरून आम्ही कितली खुशाल आसा बट वेन वी गो टू कंपेर आवर रिचीज आवर ब्लेसिंग्स विथ अदर्स आमचे तोंड कोडू जाता ताका देवान इतलें दिलां ताका इतलें दिलां म्हाका इतलें दिलां आमचें तोंड कोडू जाता हे भाशेन तोंड कोडू जालें जे सकाळीं कामाक लागलेले तांकांय तोच दिसपटो ग्रास भाव जालो गरजेचें कितें जाय जें कितें देवान आमकां दिलां ताचे वरवीं आमी खुशाल आसूंक जाय कित्याक देव जाणा आमकां कितलें जाय कितलें नाका पळय ती ताची चिंतना आनी आमची चिंतना एक न्हय ताची चाल आमची चाल एक न्हय हें उडकूंक आमकां जानवाय दी म्हणून सर्गीच्या बापाक उलो मारुया आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणेत परतीव नाका पूण वायटांतली आमकां निवाड सर्वीस प्रेसोर वायटांतली आमकां निबार दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरोंड राजे क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरभाशान ओंत्रेकता तर आमकां जीवदारका कुतीन सर पथकांतली सुटोय आनी सराकांतांतली वाटाय कित्याक राजपुरकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा समी जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मृतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय पूण जे पवित्र सुबेच्या बाबार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजी कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणीच्या ससनांक समेची शांती सदांकाल तुमची सभी आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान क्रिस्ताची शांती वांटुया पीस बी विथ यू देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी ही देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती शिडीच्या जेवणाक आपयलें तितली आमी सुभागी सुम्या तुयेंचे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen.
पृथ्वीया सर्गींच्या बापा तुझ्या संस्कारांनी तू आमकां नवो जीव आनी बोड दिताय आमची असोक्तायेक लागून पोत्तून पोत्तून आमी पडटाव तेन्ना ह्याच बोडान तू आमकां दुयेन उबार आनी सांबाळ असो हे पवित्र जेवणांत आमकां मेळटा तो सोडवणीचो फोड आमची जिविताची चालींत आमी भोगिसो आनी दाखोयसो कोर क्रिस्त आमचे सुमये वरवीं सर्वेस्पो तुमची सोबी आसूं सर्विदा देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येत क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा शेवटाक आमी गीत घेवया F17 पवित्र भेट मिसाची Pojď pisači zahaví koman, zurgiči sukuděl. A ham čakar zar, dunia harka amci, duka soba, kiluj mur, omo labor duka. Korun amci karza, duce ata, noi viitor duca, zoclo am zobau, am chemis kena, sau cena coba, tu ja ek wotan sater, so sa.